तुमच्या सगळ्या प्रस्नाचो जबाब तो दिता. सगळ्यो अडचणी तो पयस करता. सूख समाधान फकत दोन जेजू क्रिस्ता वरवींच आयज आमकां मोगळा बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात. हें तर तुमकां सगल्यांकूच खबर आसा. आतां पर्यंत आमी 48 स्तोत्रांचें शिकप केल्लेंच आसा. तर आयज आमकां 49व्या स्तोत्राचें शिकप करूंक जाय. तर पयले सुवातेर आमी 49व्या स्तोत्राची पयली आनी दुसरी ओळ वाचुया. सगळ्या राष्ट्रांनो, आयकात. आख्ख्या संवसारांत रावतले न्हू, आयकात. बारीक लोक, मोठो लोक, ग्रेस्त लोक, तशेंच गरीब लोक, सगळीं तुमी चितान कान दियात. मोगळ बाबळांनो, देवाच्या मुखार सगळो लोक सारकोच जावन आसा. देवान आपणाच्या पोरचेक व्हड आनी ल्हान असो मान दिवंक ना. मनीस कोणूय जरी आसलो तर तो देवाच्या मुखार एक मनीसूच म्हूण आसा. मनीस जसो दुसऱ्या मनशाक पळयता तसो देव पळयना. मनशाची नदर बदलत आसता, पूण देवाची नदर केदींच बदलना. मनशाची नीत करता आसतना देव मळब आनी पृथ्वी हांकां गोवायकी म्हूण आपयता. दुसरी सुमर्त आनी आयजाचें पुस्तक हातूंत ह्यो गजाली आमकां पळोवंक मेळटात. इस्रायल लोकांक इजिप्तांतल्यान जेन्ना देवान भायर काडून हाडले तेन्ना कांय ओटी तांकां घातलेल्यो आसल्यो आनी त्या वेळार मळबाक आनी पृथ्वीक ताणें गोवायकी म्हूण आपयले. आनी आतां ह्या स्तोत्रांत ताणें मळबाक आनी पृथ्वीक परत एकदां गोवायकी म्हूण आपयल्लें आसा. आनी ग्रेस्तकायेचो शेवट आनी ग्रेस्त लोकांचो शेवट कसो जातलो हेंच दाखयिल्लें आसा. तर मोगळा बाबळांनो, आतां आमी वाचुया 49 मोगळा बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात. हें तर तुमकां सगल्यांकूच खबर आसा. आतां पर्यंत आमी 48 स्तोत्रांचें शिकप केल्लेंच आसा. तर आयज आमकां 49व्या स्तोत्राचें शिकप करूंक जाय. तर पयले सुवातेर आमी 49व्या स्तोत्राची पयली आनी दुसरी ओळ वाचुया. सगळ्या राष्ट्रांनो, आयकात. आख्ख्या संवसारांत रावतले न्हू, आयकात. बारीक लोक, मोठो लोक, ग्रेस्त लोक, तशेंच गरीब लोक, सगळीं तुमी चितान कान दियात. मोगळ बाबळांनो, देवाच्या मुखार सगळो लोक सारकोच जावन आसा. देवान आपणाच्या पोरचेक व्हड आनी ल्हान असो मान दिवंक ना. मनीस कोणूय जरी आसलो तर तो देवाच्या मुखार एक मनीसूच म्हूण आसा. मनीस जसो दुसऱ्या मनशाक पळयता तसो देव पळयना. मनशाची नदर बदलत आसता, पूण देवाची नदर केदींच बदलना. मनशाची नीत करता आसतना देव मळब आनी पृथ्वी हांकां गोवायकी म्हूण आपयता. दुसरी सुमर्त आनी आयजाचें पुस्तक हातूंत ह्यो गजाली आमकां पळोवंक मेळटात. इस्रायल लोकांक इजिप्तांतल्यान जेन्ना देवान भायर काडून हाडले तेन्ना कांय ओटी तांकां घातलेल्यो आसल्यो आनी त्या वेळार मळबाक आनी पृथ्वीक ताणें गोवायकी म्हूण आपयले. आनी आतां ह्या स्तोत्रांत ताणें मळबाक आनी पृथ्वीक परत एकदां गोवायकी म्हूण आपयल्लें आसा. आनी ग्रेस्तकायेचो शेवट आनी ग्रेस्त लोकांचो शेवट कसो जातलो हेंच दाखयिल्लें आसा. तर मोगळ बाबळांनो, आतां आमी वाचुया 49व्या स्तोत्राची 8वी ओळ. मोर्णांतलो जीव निवारूंक मनशाचे हात पावनात. मोगळ बाबळांनो, ही गजाल 101% सारकी जावन आसा आनी खरी जावन आसा. खंयच्याय मनशाक आपणाच्या ग्रेस्तकाये वरवीं सोडवण जोडूंक मेळची ना. म्हणजे कोणूच मनीस आपणाच्या ग्रेस्तकाये वरवीं सोडवण जोडून घेवंक शकचो ना. इतलेंच न्हय तर ताची ग्रेस्तकाय ही कित्याकूच उपकार ना तसली जावन आसा. मनशाक जर सोडवण फावो जावंक जाय तर ताणें
फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगताचेर विस्वास दवरूंक जाय. देवाच्या पुताच्या रोगता वरवींच आयज आमकां सुटका आनी सोडवण मेळूंक शकता. मनशाची गिरेस्तकाय, मनशा कडेन आसलेले सगळ्यो वस्तू हाजे वरवीं मनशाक थारोवन मेळूंक शकना. मनशाक सासणाचें जिवीत मेळूंक शकना. त्या वरवीं थोडे दिसाक तांकां शांती आनी समाधान मेळूंक शकता. पूण सासणाक जर मनशाक सुटका जाय, शांतीचें जिवीत जाय, तर तांणी दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगताचेरूच विस्वास दवरूंक जाय. तेन्नाच तांकां समाधान मेळटलें आनी ते सासणाक देवा थंय आसतले. आतां आमी 49वें स्तोत्र आनी 9वी ओळ वाचुया. दुडू मोडूनय जिवीत सदांकाळ तोगावूंक जायना. हाचोच अर्थ असो की पयशे मोडूनय जिवीत सदांकाळ दवरूंक जायना. म्हणजे जे पयशे आमचे लागीं आसा त्या पयशां वरवीं आमी सदांकाळ जिवंत उरूंक शकना. मनशाचें जिवीत कितल्या दिसांचें, कितले दीस तो ह्या संवसारांत उरतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, हें तुमी जाणात? देवाचें उतर सांगता की मनशाचें जिवीत एका वाफे सारकें जावन आसा. आयज आसा, फाल्यां नाच जाता. जर आयज आमकां ह्या संवसारांत जिवंक जाय तर फकत दुनिया देवाच्या आदारानूच जिवंक जाय. आमचो भावार्थ आमी ताजेर दवरूंक जाय. तेन्नाच आमी 1000 वर्सां ताच्या सांगाता जिवंत आसतले. जरी आमी मेले तरी आमकां जिवीत आसतलें. हें जिवीत ह्या संवसारांतलेंच न्हय, हें जिवीत स्वर्गाचें जिवीत जावन आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमी जाणा, ग्रेस्त मनीस आनी लाजरस हाची गजाल. ही गजाल काणी न्हय तर खरी घडणी जावन आसा. ही वपार आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानाच्या 16व्या आविसराच्या 19 ते 26 वळींनी वाचूंक मेळटा. कोणूच मनीस आपणाच्या पयशां वरवीं आपणाचो आनी दुसऱ्याचोय जीव साल्वार करूंक शकना. ताच्या पयशां वरवीं ताका सासणाचें जिवीतूय मेळूंक शकना. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आतां आमी 49व्या स्तोत्राची 10वी ओळ वाचुया. शाणो मनीस मातयेक वेता, तसो पिसो आनी मूर्ख मनीसूय सोंपता. ते आपली गिरेस्तकाय दुसऱ्याक सोडून चल्ले. कोणूच आपणाच्या बाराबर गिरेस्तकाय आपणाची घेवन वचना. मोगाळ भाव भयणीनो, कोणाचीच गिरेस्तकाय कोणाच्या बाराबर वचना. ही गिरेस्तकाय सगळी ह्या संवसारानूच आमकां सोडून वयचें पडटा. आमकां ह्या संवसारांतल्यान रिकामीच वयचें पडटा. ह्या संवसारांत आमी जायते कश्ट करतात. आमी जायते दुडू एकठांय करतात. पूण ते कोणा पसत, कित्या पसत, तांचो उपेग कितें? हाजो केन्ना तरी तुवें नियाळ केल्लो आसा? एक दीस आमकां तें सगळें ह्या सुवातेर सोडून वयचें पडटलें. फाटल्यान कोण ती खातलो वा कोणाक ती मेळटली हेंच आमकां खबर ना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे लागीं जरी जायती गिरेस्तकाय आसली, पूण आमचो जीव म्हणजेच आमचो आत्मो जर साल्वार जालो ना तर आमी इफेर्नाच्या वाटेनूच वचचें पडटलें. इफेर्नानूच आमी पडटले. इफेर्नाची वाट ही आमकां न्हय, ती देवाक मानिना तसल्याच लोकांक जावन आसा. तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत देवान आपणाचें देर उक्तें केल्लें आसा. आमी देवाच्या देरांतल्यान भितर सरूंक जाय. तुमी जाणात देवाचें देर कोण तो? देवाचें देर जावन आसा खूद देवाचो पूत दोनी जेजू क्रिस्त. ताच्या वरवींच आमी सुर्गीच्या राज्यांत भितर वचूं येता. आमचे गिरेस्तकाये वरवीं न्हय, आमच्या आसलेल्या भाटां बेसां वरवीं न्हय, आमच्या आसलेल्या दुडवां वरवीं न्हय. दोनया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां जिवीत मेळटलें. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमकांय सोजमना आमी कितें करतात. देवाचें उतर आमी वाचतात, त्या प्रमाणें आमी करूंक पळयतात. पूण आमची येवजण वेगळीच जावंक पावता आनी त्याच वेळार व्हड संकश्ट आमचेरूय येता. आयज तूं तुकांत विचार, तूं कितें करता? तुज्या लागीं कितें आसा? देवाचे पसत तुवें कितें केलां आनी दुसऱ्या पसत तुवें कितें केलां? देवाच्या वावरा पसत आमी फाटीं सरूंक जायना. जी देणी आमी दिवंक जाय ती दिवंकूच जाय. मोगाळ भाव भयणीनो,
मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 6 19 ते 21 वळींनी कितें बरयल्लें आसा तें आतां आमी वाचुया. संवसारांत तुमकां ठेवे एकठांय करूं नाकात. थंय साणूस आनी कीड तें खावन इबाड करतात आनी चोर येवन तें चोरून व्हरता. पूण स्वर्गार तुमकां ठेवे एकठांय करात. थंय तांचो इबाड करूंक साणूस वो किडूय ना आनी तें फोडून व्हरूंक चोरूय नात. कित्याक तुजो ठेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. मोगा इश्टानो, आयज जर दुयेंत जेजू क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरणारे तुमी आसत तर तुमी खात्रेन एक येवजून पळयात. तुमचें मन खंय आसा? तुमच्या ठेव्याचेर काय दुयेंत जेजू क्रिस्ताचेर? मोगाळ भाव भयणो, संवसार हो एक दीस ना जातलो. संवसारांत आसा तितलेंय ना जातलें. पूण सासणाचें जिवीत केन्नीच ना जावचें ना. तें तुका आनी म्हाका फावो जातलें. तर इश्टानो, आतां आमी 49व्या स्तोत्राची 13वी ओळ वाचुया. पेल्याचेर पदवी चलयतात म्हूण जीं कोण आपणाचेरूच पातयेवन आसा तांचीच गोत हीच. मोगाळ बाबळांनो, परत आनी परत हांव तुमकां हेंच सांगता म्हूण बेजार जावं नाकात. कारण पवित्र पुस्तक जशें सांगता तशेंच हें जावन आसा. मनशा कडेन आसलेली गिरेस्तकाय, ताजे कडेन आसलेलें व्हडपण, आजेच कडेन ताजें मन लागलेलें आसा आनी त्याच पासत ताजें मन देवाचेर ना. 14व्या ओळीन तर अशें बरयल्लें आसा, मेंढरांच्या इणा सारके नरकांत तांकां घालतले. ह्या सुवातेर मरण तांकां चोरवाक व्हरतलें. सोकाण जातच तांची सुकी बोडाय सोरतली आनी नरकांत ते वेतले. मोगाळ बाबळांनो, मनीस ह्या संवसारांत जल्माक येवन नरकाचे वाटेन चलता तर ताजें जिवीत कित्याक उपकारता? आयज ह्या संवसारांत आमी जल्माक आयल्या ते नरकान वचूंक न्हय. देवाच्या उतरा प्रमाणें आमी जिवंक जाय. सासणाचें जिवीत आमी जोडून घेवंक जाय. तेन्नाच सासणाचें सूख आमकां फावो जातलें. देवान जें देणें आमकां फावो केल्लें आसा तें देणें आमी घेवंकूच जाय. मोगा इश्टानो, पयली जोआन बरयल्ली चीट 5वो आविसर आनी 12वी ओळ आतां आमी पळोवया. ज्या मनशा सोबें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळ्ळां. ज्या मनशा सोबें पूत ना त्या मनशा सोबें जिवीतूच ना. मोगाळ बाबळांनो, देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आमच्या आनी तुमच्या पासत आयलो. जर ताणें तुमच्या पासत आपणाचें जिवीत दिवंक नासलें, आपणाची बोली करूंक नासली जाल्यार तुमकां आनी म्हाका जिवीत मेळचेंच नासलें. जोआचें शुभ वर्तमान 10वो आविसर आनी 11व्या वळीन ताणें कितें म्हटलेलें आसा तें आतां आमी वाचुया. हांव बरो गवळी मेंढरा पासत आपलो जीव दिता. आनी ह्याच आविसराच्या ह्याच वळीच्या पयलीं म्हणजे 10व्या वळीच्या निमाण्या वाट्यान ताणें अशें म्हटलेलें आसा, हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळोवन दिवच्याक आनी तें तांकां सुबापणान मेळोवन दिवच्याक आयलां. मोगाळ बाबळांनो, जेजू क्रिस्तांत आमकां जिवीत आसा आनी तें भरपूर जावन आसा. ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें, म्हणजे ताच्या मरणा उपरांत ताका पुरलो आनी तो ताच्या मरणांतल्यान परत 3ऱ्या दिसा जिवंत जालो. आनी 40 दीस ह्या संवसारांत तो रावलो आनी उपरांत स्वर्गार चडलो. ताजेर विस्वास दवरतात तांच्या थंय आयज सासणाचें जिवीत आसा. जेजू क्रिस्त म्हणटा, जोआच्या 11व्या आविसराच्या 25व्या ओळी, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवंत आसतलो. मोगा इश्टानो, तुमचो गवळी कोण आसा अशें तुमकां दिसता? मरण आसा काय दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा? तो गवळी तुमकां खंय व्हरतलो हें तुमी जाणात? तो सासणाचें जिवीत तुमकां दिता. तो तुमची राखण करता. तुमच्या सगळ्या प्रस्नाचो जबाब तो दिता. सगळ्यो अडचणी तो पयस करता. सूख समाधान फकत दोनूय जेजू क्रिस्ता वरवींच आयज आमकां मेळूंक शकता. सासणाचें जिवीत दिणारें आनीक नांवूच ना.
फकत दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां सासणाचें जिवीत आसा. त्याच पासून 49व्या स्तोत्राचे 15वे वळीन तो म्हणटा, खरेंच देव म्हजो जीव नरकांतलो वाटायतलो आनी म्हाका आपल्या गोपान घेतलो. मग इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक होच विस्वास आसूंक जाय. हें चड आनी चड म्हत्वाचें जावन आसा. हीच खात्री आमकां आयज देवान दिल्ली आसा. ही खात्री आमकां उर्बा दिता. स्तोत्र बरयणारो मुखावेल्या म्हणजे 16 ते 20 वळींनी कितें म्हणटा तें पळोवया. पेल्याची ग्रेसकाय वाडत गेली म्हूण भिवू नाका. ताच्या घराचें नांव रूप चोडलें म्हूण कांयच पर्वा करपाची गरज ना. मरून वेता तेन्ना कुस्कूट घेवन तें वेचना. ताजो थाटमाट ताच्या फाटल्यान सोकला दिवून येतलो. मोगाळ बाबणान, खरेंच मनशान कितलेंय जरी जोडलें तर ताजो उपेग कांयच ना. देवाच्या आसण्या मुखार फकत आमी नितीवंतपणान आयिल्ले आसूंक जाय. देवाचो मोगूच आमकां लागीं हाडूंक शकता. देवाचें मन जर आमी वळखलें तरूच आमी देवाचो मोग कितलो केला हाचेंच आमकां समजून येतलें. पूण आमी आजुनूय देवाचो मोग करूंकूच ना तर देवाची वळख आमकां कशी मेळटली? स्तोत्र बरोवपी आपणाचो पूर्ण विस्वास देवाचेर दवरता. देवूच ताजो आसरो जावन आसा. देवूच ताजो किल्लो जावन आसा. तो ताजो दुर्ग जावन आसा. मोगाळ भावणानो, आयज संवसारांत आमी कोणाचेर विस्वास दवरतात? आमच्या गिरेस्तकायेचेर, पयशांचेर, दुडवांचेर, कोणाचेर? जी बाटां बेसां आसा ताजे वरवीं आमकां सुटका मेळूंक शकता? केन्नीच मेळची ना. जर आमी आमच्या आसलेल्या गिरेस्तकायेचेरूच विस्वास दवरून रावले तर एक दीस आमकां हें सगळें सोडचें पडटलें. ज्या दिसा दोनूय जेजू क्रिस्ताचें येणें जातलें त्या दिसा आमच्या कोडण्या प्रमाणें आमकां फारीकपण दिवचें पडटलें. जें कितें आमी केलां त्या प्रमाणें आमी ताका जबाब दिवचो पडटलो. जावं कुडीन जावं ओतम्यान आमची सगळीं कामां एक दीस उदकीं जातलीं. पूण जें आमी ओतम्या पासत जें कितें केलां तेंच उरतलें आनी त्याच वरवीं आमकां शांती आनी समाधान मेळूंक पावतली. आयज संवसारांत पळयल्यार सगळी उचांबळ दिश्टी पडटा. शांतीन कोणूच दिश्टी पडना. सगळे सुवाते भिरांत आसा. भायर गेल्लो मनीस केन्ना घरांत पावतलो हेंच आयज मनीस येवजीत आसा. तो पावतलो काय ना हाचो भरोसो कोणाच्यान दिवंक जायत? पूण मनीस असोच उरलो आनी अशेच तरेन आपणाचें जिवीत सारीत रावलो तर एक दीस ताका आपणाची कोडणी उगडासाक येतली आनी त्या दिसा ताका दूख जातलें. पूण तेन्ना देवाचो मोग त्या सुवातेचेर आसचो ना. इतलें करूनय आपणाचें जिवीत कित्याक उपकारता असो प्रस्न ताच्या मुखार उबो रावतलो. मोगाळ भावणानो, खरेंच दीस थोडे आसात. देवाचें उतर आमी शिकून घेवंक जाय. दाविदान आपणाचें जिवीत खंयच्यान खंय व्हेलें. कोणें व्हेलें ताणें खूद जावं? ताका फकत देवाचो आदार आसलो. ताणें देवाचेर पातयेवन आपणाचें जिवीत मुखार व्हेलें. आनी आयज तोच देव तुका आनी म्हाका आयज ह्या वेळार सासणाचें जिवीत दिवंक पळयता. तें आमकां फुकट मेळटा. आमी कसलें कश्ट करपाची गरज ना. फकत आमी ताजेर विस्वास दवरूंक जाय. दोनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो.